मारियान तुम्ही या जो ब्रिज जाला ब्रिज येवच्या पयलीं तुम्ही ओपोज करताले ताका आनी आयज ब्रिज इनॉग्रेट जालो तर आतां तुमचें हें कितें ओपिनियन कितें हेजेर? हो आतां ब्रिज आयज इनॉग्रेट जाला योग ज्या ब्रिजाचें नांव घातलां तेच्या आमचे कृषी सेतू म्हणून. हो कृषी सेतू म्हटल्यार योग फॉरेन्स हो कृषीच्या लोकांक हो कृषीचें काम करता पळय तेका जाल्यार कळोंक जाय पयलें, कित्याक ह्या गव्हर्मेंटाचो एक दांत दाखोवपाचो आसता आनी एक दांत हावपाचो आसता. तोच हो दाखोवपाचो दांत आहा पळय तो मातसो तुका दाखय पळया. जे पळय हें तें माड दिश्टी पडटा तो आख्खो सेटलमेंट एरिया. तो आतांचो न्हू, पयलींचो लेगून सेटलमेंट एरिया आनी तेका एक्सेस नासले. खाली येतले नाल्यार ह्या दर्यांतल्यान तेका एक्सेस आसले. म्हाका दिसता हावपाचो दाखोवपाचो दांत पळय तो हो पूल पळय तो. आनी ही आतां पळय शेतां पळय कितलीं वर्सां जालीं पडांक पडलेल्या कडेन आहा. हेचेर तर कोणें शेतां रोयिल्लीं ना. ही इफी जाल्ल्या कडेन मॅनग्रोव्स जाल्ल्या कडेन आहा आनी सगळ्याक. सो मागता जो पळय हो हें केला पूल केला कृषी हेकाच लागून फार्मरांकूच जाल्यार ह्यो बरी गजाल. आनी जरी तर हें डेव्हलपमेंट करपाक अदीक करून हें 39A जो पळय आतां हाडला पळय तो आतां हाडचोच पडलो म्हाका. 39A हाडला पळय तो इतलो डेंजर आहा पळय तो आनी तेजेर सांगलेल्या कडेन आहा तितून तो हें आख्खें काबार करूं येता एज पर 39A. सो हितून आनी सिंप्लिफायड केल्ल्या कडेन आहा. तेका लागून हांव म्हणटा तो योग ह्या गव्हर्मेंटाचो दाखोवपाचो योगदान आनी हावपाचो योगदान. हावपाचें म्हणटा पळय तें हें आनी दाखोवपाचें म्हणटा पळय तें ना. पण हो आतां कृषी सेतू म्हण नांवूय दिलां तेका तो ते फार्मराक लागून केला न्हू. वय तेंच म्हणटा हांव फार्मराक लागून केलां तें बरें आहा. जरी तर फार्मरांक लागून तर केलां आनी फार्मर तर हिंगा करतले योग हांव एप्रिशिएट करता. आनी जरी तर हें डिस्ट्रॅक्शन करता न्हू, डिस्ट्रॅक्शनाक लागून केलां आनी हेच्या फ्युचरान हांव सांगता हिंगा डिस्ट्रॅक्शन जातलेंच म्हणून. कित्याक ही शेतां पळय कोणेच रोयिल्लीं ना. इतलीं वर्सां जालीं कोणूच रोयनाय. तेजेर आतां मॅनग्रोव्स इफिजा आनी पळय सगळे पडलेल्या कडेन आहा. तर आतां हिंगाच पळय केन्ना रोयिल्लीं पळय ती पयलीं रोयतालीं. आतां हालीं ह्या वर्सांनी ती हालीं नुस्त्याक यूज करताले. हे बुडोवन दवरताले आनी नुस्त्याक यूज करताले. ते ह्या गांवचो म्हाका खबर आहा. आनी जो पळय हितून म्हणटा हो ब्रिज येतोच योग फादर बिस्मार्क आयज तो मरून गेलो. हेका लागून तो खूब पावल्लो हिंगा हें कोच्चें न्हू म्हणून हें. कित्याक ही सगळी पळय डिस्ट्रॅक्शन जावपाचें आसलें तें हिंगा सुटयांक सादिस्तेवा गांव आदीक करून हो पयलो योग RIP म्हणपाचें सादिस्तेवा गांव. तुमकां भिरांत दिसता की ह्या ब्रिजाक लागून समज तर हे सायडल्यान सेटलमेंटाचें कितें जालें जाल्यार तुमचो गांव सांजतेवा काबार म्हणटा तो? सांजतेवा काबार म्हणजे सांजतेवा आतां सद्याक म्हणटा पळय तो योग आख्खी पळय बॉर्डर आहा ह्या आयलंडाची सांजतेवा आयलंडाची ती सगळ्यांनी योग भायल्या लोकांनी ऑलरेडी घेतलेल्या कडेन आहा. आनी भितरलें पळय आहा तितलेंच जुंयेकारां कडेन आहा, आमच्या सांजतेवां कडेन आहा. ही भायली आख्खी दोड आहा, आख्खी बाउंड्री आहा पळय ती सगळी भायल्यान लोकांनी घेतलेल्या बिल्डरांनी घेतलेल्या कडेन आहा. मिनिस्टरांच्या आत आहा सगळ्यांनी घे. सो हितून दाखयता मिनिस्टर आनी भायले येवन हिंगा शेत करतले. सो तेकाच लागून हांवें म्हटलां पयलें स्टार्टिंगूच सांगलां दाखोवपाचो योगदान हावपाचो योगदान म्हणून. आनी इतल्यानूच न्हू, जो पळय हो रस्तो आमचो पळय लायन केला शिमित्रीच्या फाटल्यान वयता पळय तो लेगून आतां जुंयेकारांनी आमी पयलें चिंतचें पडटलें हें एक्सेस खंय पावतलें पळय.